याज्ञिका की ओर गीत घेऊया A31 on page number 16. Spora ekleas neba Sasna gnomantuka Salve spora ekleas neba Sasna gnomantuka Tu povorto Tu podvida Tu živojma Sogliak fakta, tu povorto, tu podvida, tu čimojma, sogliak fakta. Salve spora ekleas neba, sasna gnomantuka. Salve spora ekleas neba, Sasna gnomantuka. प्रतीच्या म्हज्या बाबा भयण्यांनो, आयज हें दिनवासतेचें मीस. देवाक दिनवासतात जेरोम पेगादो आनी लिझा रॉड्रिगीस. आयज खेरीत भाशेन कालचे दिसाक लिझा रॉड्रिगीसाचे जल्म दिसाक ताणें आपले लग्नाक चे संस्काराक पावल मारलां. सिवील रजिस्ट्रेशन जालां आनी डिसेंबराच्या म्हयन्यांत लग्न म्हणटूच सगळे बरेपणा खातीर लिझा आनी जेरोम पेगादो देवाक आर्गां दितात. तांचे सांगाताक आमी देवाक दिनवासुया आनी तांचे पासत आमी खेरीत भाशेन भोव करून तांचे तयारी पासत आमी मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयण्यांनो, लग्नाचो संस्कार पवित्र संस्कार. पयले वाचपान गो बायलांनी कशे भाशेन खालतीकायेन मोगान जेवंक जाय हें आमकां आयकूंक मेवतलें. आनी शुभ वर्तमानांत सांसवाचे बियां इतलो आमचो भावार्थ आमकां आसत जाल्यार देवाचे कृपेन तो वाडोवंक खेरीत भाशेन देवाची आपोवणें आमकां जायते फावटी आमच्या लग्न जिवितांत जेजूची आज्ञा प्रमाणें आमी जेवंक नासलेल्यान आनी अदीक करून भावार्थाची जावंक नाच देखून ह्या वेळार आमी बोगसणे मागून घेवया. आनी काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उच्चारुया. हांव पातकी सोरपोत वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदां सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोद वेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. Amen. Somia kaklutko, somia kaklutko, Krista kaklutko, Krista kaklutko, somia Somia kaklutko,
सोम्या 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 kaklut ko. प्रार्थूया. सोरपोद वेदारा आनी सासनाचे देवा, आमचो भावार्थ बोरमोसो आनी मोग जोडय आनी तुवें बासायल्लें तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फॉर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. हे आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देवचे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता निराजवड चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागयोत पावलून एफेसकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सोम्यांक कश्यो आपल्या घोवांक खालत्यो जावंक जाय, कित्याक जसो क्रिस कुडीचो मुणगे पवित्र सोबेचो सोडवंडार आनी मस्तक, तसोच गो आपले बायलेचें मस्तक. आनी जशी पवित्र सोबा क्रिस्ताक खालती जावन आसा, तश्यो बायलो आपल्या घोवांक सोगटांक खालत्यो जावंक जाय. पोतिन्नो, क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलोच जीव दिलो. तशेंच तुमी तुमच्या पोतिन्नीचो मोग कोत्तात. तिका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवन आनी सोब उचारून ताणें तिका नितोळ निर्मोळ केली. आपणा मुखार मोयमेन पोरजोळीत, खोत वो मीर नासलोली वो असलें कितेंच नासतना पूण पवित्र आनी निश्कळूंक तिका करूंक दवरचे खातीर ताणें अशें केलें. हेच पोरी आपलो मोग कोत्तात तोच पोतिन्नीचो आपल्या पोतिन्नीचो मोग करूंक जाय. आपल्या पोतिन्नीचो हो मोग कोत्ता तो आपलोच मोग कोत्ता. कोणूच मनीस आपल्या कुडीचो देवस करिना, पूण ती पोसता आनी तिजो बरो परामोस कोत्ता. क्रिस्तूय पवित्र सोबेताय तशेंच कोत्ता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी ताचे जिवे सांदे. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पोतिन्नीक एकवटतलो आनी ती दोगांय एक जातलीं. ह्या गुटाक खोल सोजमणी आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सोबेक तो संबोन जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. म्हणटोच तुमचेय मदल्या जोण एकल्यान आपलो मोग कोत्ता तसो आपले पोतिन्नीचो करचो आनी पोतिन्नीनी आपल्या पोतीक मान दिवचो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तात ती सदांच ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हातांच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. तुज्या घराच्या वयटी भितर सुफोल दाकांचे वेली पोरी फुलतली तुजी गोरखान. जैतिनीच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवतणी जेवणांक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तल्यांक असलें भाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितान सोयनाथान सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूंक. सुकेस जाल्ल्या जेरुजल्यांत तुज्या नातरां पोंत्र्यांक पळोवंक तुका फावो जावंक.
जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासता, कित्याक सर्गीच्या राजाची गोट तुवें ल्हानांक उक्ती केली. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमुणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसून मुळे देवाचें राज कित्या सारकें म्हणचे. खंयचे वस्तूक हांवें ताची सोयर करची तें सांसवाच्या बियां सारकें. एका मनशान तें घेतलें आनी आपल्या पोरसांत रोयलें. मागीर तें वाडलें आनी ताचें व्हड झाड जालें आनी वाऱ्या वेल्या सुकण्यांनी येवन ताच्या खांद्यांनी वस्ती केली. ताणें आनीक एक सांगलें, देवाचें राज कसली वस्तूक सोयर करूं तें अशें. एके बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापां पिठान तें पुरलें आनी सगळेंच पीठ फुल्लें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, थोडीं वर्सां कारवार डिओसिजींत वावर करूंक म्हाका भाग फावो जालें. एकविगार कसो मिरच्यान कुमटा हे फिरगोजेन 6 वर्सां हांव आसलो. बरे भाशेन ताचे लग्नाचे समारंभ जाताले. आमी गोंयां रेस्पेराचो इस्तीद घालतात ते भाशेन ती रेस्पेराचो इस्तीद घालून सूट मारून ह्या इगोर्जेंत करीत भाशेन हे समारंभणेंत वांटो घेतात. रेस्पेर जाल्या उपरांत बायलां आंगणांत इगोर्जेचे केक कातरल्या उपरांत एक ल्हानसो वेडींग मॅच काडटात. आनी उपरांत मोगाचे भावा भयणीनो, न्हवऱ्याची घोची व्हंकलेक घेवन भितर वेतात आनी तिका साडो न्हेसयतात. तांबडी साडी आनी तकलेर फुलां मारून हाडटात. आनी थंय स्टेजीर व्हरोन घोव तिका मंगलसूत्र घालता. मोगाचे भाव भयणीनो, घोव मंगलसूत्र घालता आसतना हांव एका काजाराक उबो आसलो तेन्ना म्हजे फिरगोजेन थोडे तरणाटे अशे गुणगुणून लागले, आरे हे पापयान आपणाकूच फासी घातली. हे न्हवऱ्यान आपणाकूच हे मंगलसूत्र व्हंकलेक घालून आपणाकूच फासी घातली. मोगाचे भाव भयणीनो, ह्या तरणाट्याचो संबंद कितें आसलो? तांचें म्हणणें आसलें, आयज जो लग्न जालो हे बायलेन ताजो फ्रिडम कातून घाल्लो. मंगलसूत्र घालिना फुडें आतां आनी ह्या चेड्याक आनी फ्रिडम कसलोच उरोंक ना. पूण मोगाचे भाव भयणीनो, लग्न संस्कार असलो न्हय. आज देवाचें उतर पयल्या वाचपांत आमी आयकलां मोगाचे भाव भयणीनो, कशे भाशेन एक लग्न संस्कार जेजूक आनी पवित्र सभेक सोयर केल्लो आसा. जशें जेजूक आमी म्हणटा मस्तक आनी पवित्र सभा ही कूड, तेच परी हे पयल्या वाचपान भाग्यून पावलो. एफेसकारांक बरोवन म्हणटा, घोव जावन आसा मस्तक जाल्यार बायल जावन आसा ही घोवाची कूड. आनी ह्या खातीर मोगाचे भाव भयणो, ते पोतिनींक भाग्यून पावलो म्हणटा, ल्हान जाव, खालती जाव, सादी जाव, तुजे घोवा सवें बरे भाशेन तुजी वागणूक जावं दी.
आनी इतलेंच न्हय, पोतीकूय सांगता, पोतिनो म्हणटा तुमचे पोतिनीक विस्वाशी रावात, तिचे सवें केरीत भाशेन मोगान जियात. तिका दूख लागलें जाल्यार तुजे कुडीक ती दूख जाता. मोगाचे बाबण्णो, आज जोरी तर गो बायलांनी असले संबोधान जियेत जाल्यार काय बरो आमचो संवसार आनी आमचो कुटुंब जातलो मोगाचें ना. पूण आयज जशें संवसारांत जाता तेच भाशेन कुटुंबानूय जाता. देवान मनशाक रचलो, हे सृश्ट दोनी केलो, पूण आयज हो मनीस आपले दोनीपण केरीत भाशेन वेगळेच तरेन पळयता. दोनीपण म्हणजे सृश्टी काबार करप, आपणाक जाय ते भाशेन ताचो वालोर करप. मोगाचे बाबूनो, तशेंच लग्न जिवितांत जाता. जेन्ना हो घरकाराक मस्तक आनी ह्या वस्तोरी कूड मोडीत जाल्यार तो आपले दोनीपण हे वस्तोरेचेर ही जबरदस्ती चलयता. ती कालती जाता, ती ल्हान जाता, वेल्यान तोवूय आनी तिका एका चाकोरणीच्या रुपान पळयता. मोगाचे बाबूनो, असलो संबंद न्हय. गो बायलांक केरीत भाशेन तितलो होग, तितलोच रायट आसा एकामेकाचेर वयर काला न्हय. एक संबंदीक जिवीत तें, मस्तक आनी कूड एकूच कुडीचो भाग जावन आसा. हे भाशेन दर एक कुटुंबीक जिवीत आमचें जावंक जाय. मोगाचे बाबूनो, आयज देवाच्या उल्यांत आमी खाण दिवया आनी केरीत भाशेन आमचो घोराबो जेजूक आनी पयस सुबेक तांकां सोयर करून जेजून केल्लो त्याग, सॅक्रिफीस पयस सुबे पासत, तेच भाशेन एका घरकारान आनी घरकारेन एकामेका पासत तोच त्याग करूंक जाय. आपल्या पासत न्हय, पूण आपल्या घरकारा खातीर, आपल्या घरकान्नी खातीर, आपल्या कुटुंबा खातीर ताणें जिवची गरज आसा. आनी तेन्नाच मोगाचे बाबूनो, आमचे लग्न संस्काराक खरें मोल आनी खरी सोजमणी लग्न जिवितांत आमकां आसतली. हें देणें मोगाचे बाबूनो, लग्न जिवितांतल्यान दर एका घरकाराक, दर एका घरकान्नीक फावो जावंक ह्या मिसा बेटेन आमी मागुया. आमेन. बापाक आमची दाना भेटयतना गीत घेवया. C43 on page number 46. Vedicerum dia sovet, amci calza dovorta, sucanidu sorvam gele, Jesu tu capetoita, sucanidu sorvam gele, Jesu tu capetoita, utcacciate biavori, amca tu jageropta, cursaci tu cebori, Jesu bunșataroda, cursaci tu cebori, Jesu bunșataroda. अशें बाबुणीन मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोहिमेऊन देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं. हें आमी मागता पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय इबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोडताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनीक एक देणें.
आमचे दिनवासतेचे प्रार्थना तुजी वडवीक बिलकूल चडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसारांत देवतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbaraca sorves portu. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय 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 जय. Sorves poroci nawieda taka zaj उत्सर्गी तुका जय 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 जय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. हे म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो गूट पोरगोठुया. तुझ्या करसा आनी पुनः जीवन पोणाववी. तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सर्वोदारा आमची सर्वोंक. बापाचेच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविता सोडो आनी सोड म्हणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्प्रा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली पवित्र सुवेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भाग्योन बापा, फिलिपनेरे आमचे गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोस तरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकलूत कर. तांकां दिश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक जे पडचळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवती एकठांय जावन हे मिसांत वांटो घेतिल्यांची दया कर. हांव वर्मादेवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्मदूत आनी सोरकाळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गांवांक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. मोगाचें नांव दीर दवरुया आनी आमचो दर एक कुटुंब भावार्थाचो जावं. सांसवाचे बिया येतलो हो भावार्थ आमच्या कुटुंबान किल्लो नेवंक आनी वाडोवंक बापा लागीं मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायण्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार.
सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवार दोखने जिवितांत सवस्के आमकां दी सोर्गीचे सुखाकान आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान वत रेखता तर आमकां उदारकाकलो सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सौम्य जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता असतोच जे वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकां दिता आमचेर पातकाचे न्हय पोसुबेचे बावार्थाचे दिसकाल आमचे कुशे पळोवन तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जो जे येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमी शेवंक वेता ती आमची जोडटी आनी कास्ताडी ना जावं पुढचे काकलुतीन आमचे आत्मेक तशेंच कुडीक बोलाकी आनी वखद दिवं. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कूड रगत म्हाका सासणाच्या जिविताक ख्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया D28 ऑन पेज नंबर 62. Moja Jonah Kea Babon Kushi Bosan Moja Kudi Roktan Kushi Dado Saya Moja Jonah Kea Babon Kushi Bosan Moja Kudi Roktan Kushi Dado Saya Jesus, Jesus, Jivituje Zahdi Jivitamche Jesus, Jesus, Jivituje Zahdi Jivitamche Udom Odun Wata Jivan Boron Wata Tumi Tsudo Zaya Dusrang Jivan Boran Udom Odun Wata Jivan Boron Wata Tumi Tsudo Zaya Dusrang Jivan Boran Jesus, Jesus, Jivituje Zahdi Jivitamche Jesus, Jesus, Jivituje Zahdi Jivitamche. ह्या वेळार आमकां जेजू साक्रामेंताच्या रुपांत घेवंक घडना तर भावार्थान हे मागणें आमी करुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोडीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोडशिल्लो कोड सरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थूया.
जेजूचे आनी आमच्या मोगाल बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळ्ळा. तो जे कोणी रुपान आमी समोरंबून घेतलां ते ह्या जिवितांत स्वतान आनी स्वर्गार सोपून न्हयन आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोत वेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. F7 on page number 88. Gesù camci bode doru Eka pritina Dio Sognami portun gara Tasha Boga Munchajiku Gesù camci bode doru Eka pritina Dio Sognami portun gara Tasha Boga Munchajiku